कसले काम चालू आशिल्लें आयज वार्ड नंबर 8 आनी वार्ड नंबर 10 हांगा हो नालो आसा तो नागामशीनान तेजें डिसिल्टिंगाचें काम चालू आसा. आयज हें काम चालू करपाक आमच्या वांगडा आसा रितेश नायक, आमची डेप्युटी सरपंच साजिदा सय्यद, सोशल वर्कर सुदेश नायक आनी ह्या गांवचे चेअरमॅन ऑफ सोसायटी नागामशीनान आमीर आनी तो अजीज. हें काम आशिल्लें तें डिसिल्ट करपाक आमी प्रायोरिटी लेटर घेतलेलो CMचो, ऑनरेबल CM प्रमोद सावंतचो, आनी ताका फॉलोअप केल्लें बाब रितेशान. आनी रितेशाच्या फॉलोअपा अंडर हें काम फास्ट जाल्लें आसा. आनी हो नाला आनी प्लस ह्या मशीचे फाटल्यान एक नाला आसा, तो दोनूय नाला आमी ते डिसिल्ट करून घेतलो. ओके. सो कोणाक टेंडर बी पडला हो काय पंचायत मार्फत करता? ना, हो कसो आसा WRD डिपार्टमेंटा अंडर नाला येता आनी तेंच्या मार्फत आमी तें काम करूं येता. रितेश बाब, तुमी आयज हांगासर आसा आनी तुमचो डेव्हलपमेंटूय जो आसा हो सद्या आमकां पळोवपाक मेळटा. सो कशा पद्दतीचो लोकांचो रिस्पॉन्स आसा आनी कशा पद्दतीचो डेव्हलपमेंट सद्या चालू आसा? पयलीं प्रथम आज आमी वार्ड 8 आनी 10 यांचे जे नाला आसा ते WRDचे थ्रू जे आमी सदांच सांगता की CM आतां हांगा आमकां सदांच हेल्प करता. आनी आज हो नाला WRDचे थ्रू आमी हे नाला कसो आमी फोंड्या म्युनिसिपालिटीन सगळे नाला आमचे निवळ जाले. आतां हो नागा मजिदान हो एक 2 नाला आसा ते आमी आयज घेतला काम. आनी हेज्या खातीर हांव आमचे डॉक्टर प्रमोद ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हांकां थँक्यू म्हणटा. तशेंच ऑनरेबल WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हांकांय थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे मदीं आसा सरपंच, नावे तहसीलदार साजिदा सय्यद, आमचो सुदेश नायक, तशेंच आमचे कॉपरेटिव्ह हावजींग सोसायटीचे आमचे चेअरमॅन. आनी हे नाला क्लीन वार्षिक आमी इतले वर्सां आमी पळयताले. आमचे लेट म्हाजे वडील रवी नायक सर हांगा सदांच फोंड्या भितर भोंवन पयलींच सगळे नाला हे क्लीन करून घेताले. तशेंच आमी हे चालू दवरला आनी आमकां सरकाराचो खूब मदत जाता. आनी सरपंचूय बरें काम करता, पंच तशेंच सगळे वावुरता, सगळे वॉर्डांनी वता. आनी ह्या दिसांनी आमी सगळे वॉर्डांनी निवळ करपाक, इवन गटर डिसिल्टिंग करपाक सगळ्या कडेन आमी घेतला. सो जेणे करून पावसान कशेंच खंय ओवरफ्लो जावपाक ना, खंय कशें त्रास जावपाक ना, घरांनी उदक वचपाक ना, म्हणजे आमी हे सगळे काळजी घेता. सो ह्या डेव्हलपमेंटाक आमी सगळे पंच आमी जो आसा सरपंच हे सगळे आमचे बरोबर आसा. आनी हे आमी काम चालू उरतले. आनी हांव परत एकदा सरकाराक आभार मानता.